Girish Chodankar has accused the Chief Minister's office of foul play in MBBS admissions at GMC Bambolim. In a press conference, he accused the Chief Minister's office of passing admissions for MBBS to GMC Bambolim. Girish Chodankar can show absolutely no remorse towards the government. Take a look. Sensitive issue. गोवा मेडिकल कॉलेजींक एडमिशनाचे संदर्भात वेगळे वेगळे कडल्यान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचें नांव थंय लिंक जाता. खुबश्या न्यूजपेपरान आमचो स्पोक्समॅन ट्रॉझन डिमेलोनी इशू रेज केल्लो, कारण मुख्यमंत्र्याच्या एक रिलेटिवाक थंय एडमिशन जावपा खातीर थंय खुबशे इंटरफेरन्स जालें आनी डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशनाक मुख्यमंत्र्याची फॅमिलीचे इम्पॉर्टंट सदस्य थंय दिसले. भितर वचून तेणी कितें केलें कितें केलें ना हो वेगळो गजाल. चीफ मिनिस्टराचे ऑफिसाचे थोडे ऑफिसरूय थंय दिसले आनी ताच्या एक रिलेटिवाचें थंय एडमिशन जाल्लें आसा. ताच्या त्या रिलेटिवाचें एडमिशन नॉर्मल हातून जाल्लें आसा, आमकां कांयच प्रॉब्लम ना, कारण तो सीएमाचो कोण रिलेटीव आसा म्हणून तेजेर अन्याय जावपाक जायना. पुणून तेगेलें एडमिशन जाता आसतना जर थंय वेवस्थेक बदल जावन थंय इंटरफेरन्स जावन चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसाचो फायदो घेवन तें एडमिशन जालां असो सगळे कडेन बोवाळ आसा. आनी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी थोडे डॉक्युमेंट्स हांवें स्वताक तेजे नंतर चॅक केले, थोडे हेंचे कडेन उलयले नंतर लक्षांत आयलें की थोडे जाणीवपूर्वक थोडे गजाली थंय केल्ल्यो आसात. एक म्हणजे इकॉनॉमीक विकर सेक्शन हाचेर कोर्टाचो निर्णय पयलीं जाल्लो जवळ जवळ 12 जानेवारी 2019 ह्या दिसाक सुप्रीम कोर्टाचे जे गायडलायन्स गव्हर्मेंटाचे गायडलायन्स कॅबिनेट सेंट्रलाक तेणी जे डिसिजन घेतली तेजे नंतर ते इम्प्लिमेंटेशन, तेजे नंतर गोवा कॅबिनेट मिटींग घेता 11 जून 11 जुनाक. प्रॉस्पेक्टसांक ते प्रिंट जायना, पूण प्रॉस्पेक्टसांक एक हें गजाल प्रिंट जाता की EWS इकॉनॉमीक विकर सेक्शनाचे 12 लाख म्हणजे प्रॉस्पेक्टसाच्या पेज नंबर 2 थंय EWS म्हणजे एब्रिवेशन हें केलां तितूंत EWS इकॉनॉमीक विकर सेक्शन एन्युअल इनकम लेस दॅन 3 lakhs हेजो उल्लेख आसा. ओके, क्लियरली. तेजे नंतर गव्हर्मेंट एक एडवर्टिजमेंट दिता. एडवर्टिजमेंट 4 जुलयाक आनी 4 जुलयाकूच ते म्हणटात थंय एक रावंड आसा. त्या रावंडाक जे पळय इकॉनॉमीक विकर सेक्शन आसा ते थंय एप्लाय करपाक शकतात. ते अनाउन्समेंट करता आनी एडवर्टिजमेंट दिसता सेम डे. म्हणजे आतां इमेजीन करात, तुका थंय इनकम सर्टिफिकेट जाय आनी इनकम सर्टिफिकेट विथ स्टेटमेंट ऑफ एसेट्स जाय. आनी ज्या तरेन गव्हर्मेंटाक परिस्थिती आसा, तूं मामलेदाराक जर गेलो जाल्यार म्हाका दिसना खंयचोच नॉर्मल स्टुडंट हो ती सर्टिफिकेट 8 ते 10 दिसां भितर ती घेवपाक शकता. पयलीं म्हणजे तुज्या प्रॉस्पेक्टसांत तूं म्हणटा EWS इनकम 7 लाख आनी तेजे नंतर तूं 4 जुलयाक एडवर्टिजमेंट एक दिता 3 पेपरांनी आनी थंय अनाउन्समेंट जाता की EWSची इनकम इज 8 lakhs. म्हणजे इकॉनॉमीक विकर सेक्शनाचे जे एडमिशन एज पर द सेंट्रल अमेंडमेंट्स 10% एडमिशन करपाक जे कोणाचे इनकम 8 लाखां परस कमी आसा ताका तें एडमिशन मेळटलें. हय, पयलीं प्रॉस्पेक्टसांक 3 लाखांचे उल्लेख आसा. आनी तेजे नंतर त्याच दिसाक ज्या दिसाक रावंड सुरू जाता त्या दिसाक तो एडवर्टिजमेंट येता आनी तो एडवर्टिजमेंट हांव फूल वाचना. DT shall carry out admission to seats reserved for EWS in all degree and diploma courses during the general category admission round scheduled
from 4th July 2019 till end of all admission rounds. Therefore, all applicants wishing to avail these EWS seats during the general category admission round must produce income and assets certificate in specified format issued by Mamaldar of concerned taluka during the admission rounds. So the bigger issue is one is suppression of information and selectively giving this information to selected students to give advantage of the information to selected students. म्हणजे हेजो एंटायर हेजो प्रोसेस ते सांगतले आमी ट्रान्सपरंट केल्याक म्हणून आयचें जें युग आसा तें इन्फॉर्मेशन युग म्हणटा ताका. म्हणजे इन्फॉर्मेशन इतली फास्ट पावोवपाची मेकानिजम आसा. तुमकां इतलो टायम लागता की 8 लाखाची इनकम ही EWSाक ते 3 लाखां वयल्यान 8 लाखांचे तुमकां लोकांक सांगपाक, स्टुडंट्सांक सांगपाक, कळोवपाक. खंयचोय स्टुडंट्स जर इनकम 8 लाखांचे, खूब जाण भुरगे जागे आसतात 3 लाखांचे वयर आसले आपूण EWS मेळना. सो तेणें प्रयत्नूच केलो ना. पूण सिलेक्टिवली थोडे स्टुडंट्सांक आनीक जो CMच्या रिलेटिवान जें एडमिशन घेतलां तें अंडर EWS. सो म्हणून हो दुबाव आनीक तितूंत हें जाता की चीफ मिनिस्टरान आपलें ऑफीस यूज केलें की आपल्या रिलेटिवाक हें इन्फॉर्मेशन बेगीन दिवपाक आनी तेजे डॉक्युमेंट रेडी करपाक. आनी तेजो प्रॉस्पेक्टस रूल कितें म्हणटा तो जनरल कॅटेगरींतलो भुरगो खंयचोय जर त्या रावंडाक कॉल जातकर ताणें थंय फक्त आपलें इनकम सर्टिफिकेट दाखोवपाची, ताका एप्लाय सुद्दां करपाची गरज ना. म्हणजे हें जें रिजर्व हेजें EWSचें जें एडमिशन आसा इज प्युअरली ऑन फर्स्ट कम फर्स्ट बेजीस ऑन द सर्टिफिकेट. आतां फर्स्ट कम फर्स्ट सर्वीस कोण येतलो? ज्या भुरग्या कडेन इन्फॉर्मेशन आसा की EWSची इनकम 8 लाख जाल्लें आसा आनी तें आतां डिक्लेअर जातलें. म्हणजे तेच भुरगे थंय घेवन येता. सो हो पयलो हितून गोंदळ जो दिसता हे एडमिशनाच्या प्रक्रियेक तो हो. सेकंड जो गोंदळ दिसता तो गोंदळ म्हणजे एक थंय रूल आसा, रूल ऑफ द इन द प्रॉस्पेक्टस रूल 30B 4.30B. हांव जस्ट वाचता. ऑल कॅन्डिडेट वन्स एडमिटेड टू पर्टिक्युलर सीट under any category shall not be eligible to seek admission to the same seat, that is same course and same institution, again under same or other category, for applicants eligible for more than one category in the same or subsequent admission round under vertical mobility. The provision of rule 4.31B shall not be applied, means shall not be, this rule is not applicable for the purpose of taking admission to any seat under tuition fee waiver scheme and candidates belonging to SC, ST and OBC. म्हणजे this rule is not applicable for tuition fee waiver scheme आणि students who is taking the admission under category, reserved category of SC, ST and OBC. That means this rule is applicable to economic weaker section ज्याने admission घेता. सबसिक्वेंटली अराउंड चालू असताना 3 स्टुडंट्सांनी स्टुडंट मेरिट रँक नंबर 19, 84 and 93 ह्या भुरग्यांनी ज्यांचे एडमिशन EWS कॅटेगरींक जाल्लें ऑन 26 July 2019, they have changed their admission, they have withdrawn from EWS and then they have taken the admission in general in the same institute for the same course. हो रूल कितें म्हणटा? सेम कोर्स आनी सेम इन्स्टिट्युशनाक एका हेतूंतल्यान वचोन दुसरें हें वर्टिकल हें चेंज करपाक जायना. तें जर दुसऱ्या इन्स्टिट्युशनाक खंय तो एडमिशन घेता जाल्यार तें चेंज करपाक जातलें. सो इन वायोलेशन ऑफ दीस रूल द 3 स्टुडंट्स हॅड चेंज्ड एंड some parents who was affected by this, because I don't want to use the name of those parents, they have already given objection to this to the director of technical education. हे केल्ल्यान जनरल स्ट्रिमांतले
जनरल कॅटेगरींतले जे भुरगे एलिजिबल आशिल्ले ते एलिजिबल स्टुडंट्स भायर पडले आनी ही खंय तरी कोणाक तरी फावोर करपा खातीर वेगळे तरेन हें आनी ते फक्त एक एडमिशन न्ही जवळ जवळ 3-4 एडमिशनां अशीं जाल्लीं आसा जांकां ही एडवांटेज दिल्ली आसा. सो हो सगळो MBBSाचो एडमिशनाचो हो एक वेगळो घोळ आसा. तितूंत मुख्यमंत्र्याचें नांव परत परत येता. हो इशू रेज जावन सुद्दां मुख्यमंत्र्यान क्लॅरिफिकेशन कांय दिल्ली ना. डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशनाचें आजून क्लॅरिफिकेशन कांयच दिल्ली ना. सगळे जे डॉक्युमेंट आसात ते सीलबंद दवरलेले आसात कारण हें एडमिशन प्रोसेस एकदां कंप्लीट जातकर मागीर तो कोर्ट थंय इंटरफेर जावपा ना. सो ते मेरेन ह्या भुरग्यांक कोर्टांत वचपाचें सुद्दां पूण थोडे भुरगे कोर्टाकूय अप्रोच जातले ऑलमोस्ट जाल्ले आसात. पूण इन्फॉर्मेशन सप्रेस करप आतां सद्या जो एडमिशन जाला तो डेटाय बीन डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशनान सप्रेस केल्लो आसा. सो द थिंग्स आर व्हेरी क्लियर बट वी वॉन्ट टू नो इट फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर अबाउट हीज रोल or his office's role in the admission at the MBBS of his relative under EWS. Because एक दुबावाचें वातावरण जाल्लें आसा आनी मुख्यमंत्री परत परत सांगता की आपूण करप्शन फ्री दिवपाचो. जेन्ना ह्या हितूंतल्या वातावरणांतल्यान जेन्ना बोट मुख्यमंत्र्याचेर वयता, मुख्यमंत्र्याची रिलेटिव्स थंय दिसतालीं जी तेंचे पेरंट नाशिल्लीं आनी मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसांतले स्टाफूय थंय दिसताले. तो तातूंतल्यान मुख्यमंत्र्यान हॅज टू कम आउट क्लीन ऑन दीस. हो इशू मुख्यमंत्र्यान दुबाव क्लियर करचो नाजाल्यार एंटायर जे प्रोसेसांक जी जाता तेजेर सदां ट्रान्सपरंट प्रोसेस म्हणून जे सांगले वयता आनीक थंय सावळो गोंदळ जाता. थंय भुरग्यांचेर अन्याय जाला त्या भुरग्यांक न्याय मेळपाक जाय.